गोय हे एक परंपरेचे तसेच नाविन्यपूर्णतायेचे संतुलन आसपी एक राज्य। ह्या राज्याच्यो शाश्वत शेती पद्धती चालू उरपा खातीर म्हणून गोय सरकाराच्या शेती विभागान जायते प्रयत्न केल्यात। फाटल्या 60 ते 70 वर्सां आमी ह्या शेतकी बागायती व्यवसायान आसात। पयलीं बाबा पळयताले आनी ताजे नंतर तो वारसो हांवें फुडें व्हरतना खुबशे चेंजीस केल्यो। नवीन तंत्रज्ञानां वापरलें, नवीन झाडां वापरलीं आनी कशी प्रोडक्टिविटी कशी वाडोवपाची हेचेर आमी भर दिल्लो आसा। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक आमी प्रत्येक झाडाचेर म्हणजे नारळ किंवा मिरी किंवा सुपारी हाचेर आमी जेन्ना एप्लाय करतात तेन्ना आमकां सबसिडी मेळटा। नाल्लाचेर सुद्दां सामकी आधारभूत किंमत ती सुद्दां मेळटा, आमकां सुपारेचेर मेळटा। सरकारान शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर खूबश्यो अश्यो गजाली केल्ल्यो आसात। त्याच प्रमाणे पंप सेट, रिजर्वायर किंवा पायपलायन वाडोवपाची हाचेर सुद्दां आमकां बरे पैकी सबसिडी मेळटा। नवे युवक आसा आनी ताणें आपलो थोडे एक 7-8 वर्सां जर ह्या बागायतीन काडीत न्ही जाल्यार ऑलमोस्ट तांकां खरेंच तांकां फ्रूट मेळटलें आनी तांकां खंय तरी रिटर्न्स मेळटले, हातून इल्लोय दुबाव ना। सरकाराचें आनी त्या प्रमाणे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचें आमी मना पासून सामकें धन्यवाद म्हणटात। जावं तो ट्रॅक्टर, पावर टिलर, मिनी पावर टिलर, ब्रश कटर असल्यो वस्तू घेवपाक सरकार शेतकऱ्यांक 50% ते 75% मेरेन सबसिडी मेळटा। शेतकऱ्यांनी एकठांय येवन जे काम करतात तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चराक म्हणजे आडो काडपाक, वय करपाक, सोरी मारपाक, जावं बांय मारपाक, दुरीक काडपाक, मशिनरी घेवपाक हें तर करतले जाल्यार ताका 90% मेरेन आमचो गोंयचो सरकार तांकां सबसिडी दिता। हांवें डेरींतल्यान चालू केलें, तशेंच पिगरी आसा म्हाजी, वर्मी कंपोस्ट युनीट, तशें प्लांटेशन। लोक आसा ते पिगरी म्हणटकून शी म्हणटा, पूण तशें नासता। पिगरीन आतां सद्याचो पळोवंक वचत जाल्यार पिगरीन भरपूर स्कोप आसा आनी फायदोय आसा। सद्या आमच्या गोंयांत खूब कमी फार्मर्स आसा ते पिगरी करता। ह्यात आमी नॉर्मल जे प्लांटेशन दिसता तितूर हांवें फूल हायटेक ड्रीप आनी मल्चिंग घालून हांवें केल्लेलें आसा। हांगासर हांव वर्साक 3 क्रॉप घेता एकाच जमनीचेर। 5 वर्सां जालीं हांव आतां एग्रीकल्चर करता। हितूर म्हाका गोवा गव्हर्मेंटाची खूब हेल्प जाली, खुबश्यो स्किमीज मेळ्ळ्यो म्हाका आनी आमचे ZDO तशेंच हेड ऑफिस एग्रीकल्चर तेंच्यांनी म्हाका खूब मदत केली। गोय सरकारान गोंयची शेतां भाटां राखपा खातीर तशेंच शेतकामांक उर्बा दिल्ल्या बद्दल आनी तशेंच आर्थीक मदत केल्ल्या बद्दल ह्या सगळ्या यत्नांक आमचो तांकां सलाम।